फाटले 4 दीस जाले बार्देस तालुक्यात उदकाचो खर उणाव आसा। महाराष्ट्रातलो तिळारी कॅनल फाटली 72 वरां जाली रिपेर न जाल्ल्या कारणान हांगासरली ही परिस्थिती जावन आसा। तर ही खबर तेका लागून चर्चेन आसा की हांगा फाटली 4-5 दीस जाले उदक ना। तर ही परिस्थिती पळोवपाक जेन्ना गोवन नरेटिव्हची टीम बार्देस तालुक्याच्या काही गावांन गेली तेन्ना कळोन येता की ही परिस्थिती 4-5 दीस जाले न्ही तर काही म्हयने जाले ही परिस्थिती हांगा आसा। 4-5 दिसूच न्ही तर खूप महिने जाले हांगासरले लोक टँकरीचे उदक विकते घेऊन वापरतात आणि जे वापरतात ते पिवपा लायकीचे आसा काय ना हे सुद्धा तांकां खबर ना। तर पळोवया गोवन नरेटिव्ह प्रस्तुत स्पॉटलाइट। एक थेंब ना असो पियातले जावन घोट घेतले जाल्यार हे कितें नाका जाल्ले सदां उठा या वर्स जाले म्हाका उदीक ना। विकते पाणी घेता पळय आयज बसून 200 रुपयाचे पाणी घेतला खंयचे पयशे हाडटली कोण ना माझो चेडो आहा तो आपले पोट भरता येता म्हाका पाणी अर्दी बालदी जाली न्हू एक बालदी जाली न्हू पाणी बंद मोठ्याला लायतात म्हाका मोठ्यार हाडूंक पोस ना। उदक आमकां आतांच किती 7-8 महिने जाले उदकाचो थेंब ना एक थेंब गळना। आमी विकते उदीक घेता आनी वापरता। आमकां हे सरपंच आमचे आसा न्हू ते बसून दिना कित्याक दिना आमच्यो गाडी आसा आमकां गाडयांक लागून घेवचेच पडटा टँकर। आमी विकते उदीक घेता टँकराचे 1200-1500 रुपया घेवन उदीक घेता कित्याक आमच्यो गाडयो आसा आमकां घेवचेच पडटा ती आमचें पोट तें आनी आमचे कडेन धंदो ना आमच्या भुरग्यांक चिकला केल्या सर्विस ना म्हणून आमी गाडयो घेतल्यो। आतां गाडयो घेतल्या आतां गाडयोय बीन तशेंच जाल्या सगळ्या लोकांनीच भुरग्यांनी गाडयो घेतल्यो कोणाचेच चलना आनी आतां धंदो बीन बंद पडला। आता 2 महिने जाले कशें करतले टँकराचेर आनी कशें करतले जाय उदीक खरें टॉयलेट येना वयतले जाल्यार लिंब जाल्यार उदीक ना। आदी बांयचें उदीक खान आमी खूब खाल्लें कितें हांगा वचून 1-अर्द किलोमिटर पासून हाडटाले आमी उदीक पूण कितें फायदो आहा आतां बांय ना काय ना काय ना। अरे 3 म्हयने जाला उदीकूच येना केन्ना एक तुम्हाला येता फाटें प्लॅन केन्ना जागे वयतले म्हणून तेन्नाच उदीक गेले मागीर सगळ्यांनी प्लॅन कॅन्सल करून मागीर परत उदीक बंद आमी आमच्या कडेन गेले 2 फावटी आमच्या कडेन गेले सगळं ते जे सगळें थंय येयल्ले आमकां धाडटा उदीक म्हणून उदीकूच ना बिगस्ट प्रॉब्लम म्हणजे पावस सुयेस पडला पूण उदकाचो प्रॉब्लम जाला मला केन्नाच जावंक नासलो हें आदी 10-15 वर्सां अशें जाल्लें चड प्रॉब्लम करून उडलो हेंच्यान पावस सुयेस पडला पूण उदीक ना। आमकां उदकाचे म्हणजे सारकेच प्रॉब्लम ते येयलो थेंब जाल्यार रातचो 2 येता 5 येता 5 आयले तर 6:15 म्हणसर बंद जाता म्हणजे 2-3 कोसल्यो मेळटा इतले आमचे प्रॉब्लेम जाल्या सारखे म्हणजे सारकेच जाले। आता कितली वर्सां टँकर येता आता कितले जाली 2-3 वर्सां टँकर पूण आमकां दिना परत फाटल्यान येता तांकां येता हांगा एक 5-6 घरांक कितें तरी उदीक दिना अशें 5-6 घरां जग मारू आमकां नाका सगळ्यांनी उलोवंक जाय न्हू सो कोणी हे घेवचो ह्या उदकाक लागून मातशें आमकां दिवचे म्हणून हे घेवचे आनी काय हांव सांगिना म्हाका जगली नाका झूज म्हाका कोणीय दिवचे हांव घेतली उदीक घेता तेणीच दिवंक जाय हेणीच ना कोण दिता उदीक कोण दिता दिना न्हू उदीक कोण दीस अशें ना वर्सां जाली कितें आमकां कितें जाता मगो मातशें तें हेचें येता ट्यूबवेला उदीक आहा न्हू तें ट्यूबवेलाचें येता तें कितें जाता ट्यूबवेल येता बारीक येता तेका जाता कितें तें पंप लायल्या शिवाय ओडूंक मेळना पंप लावचें पडटा तितून उदीक भरचें पडटा खंय गो पायपान तें उदीक भरचें पडटा आनी तें भायर काडचें पडटा तेवूय उदीक तर हे करता आमचें आनी फाटल्या दिसांनी कितें जालें हेंच्यांनी तें उदीक भरता म्हणून हांवें सांगलें तांकां उदीक भरता आमी कळ्ळें पंप लायल्या शिवाय हांव एक सांगू तुका पंप लायल्या शिवाय कोणाक उदीक येयना। तर हांगासरल्या आख्या लोकांचो एकूच प्रश्न आनी एकूच मागणी जावन आसा की हांगा उदक येतलें तरी केन्ना।